होय केसा अरे गुडासा बरें सगळे सगळे व्हॉलंटियर येयले मुगो सगळे व्हॉलंटियर येयले मुगो तुमकां कळपा जाय नलऱ्यान घालपा जाय आसलें चीफ व्हॉलंटियर हूय सामकें अलेक्झांडर द ग्रेट सर असे ऑलवेज 24 hours फॉर गोवा अलेक्झांडर द ग्रेट फ्रॉम लोटोली एशकेल म्हणून राग येता आनी राग म्हाका इल्लो आ काड जावन हे रिंगमिचेटी रितायन जाय असाय मरे आमकां नाकाम गांडयांगे नसाव आमकां नाकाम गोंयकार जाय सगळे गोंयकार आमी वेंगे म्हण रावतले आनी आम एकवट सगळे इतली कातोल तें पयलींचें सगळें आतां शेंकडी जायन गेले एका कोणी कातर ना पूण हे चोर राजा हे चोरताय ते कापताय हें कोत्ताय काबार कोत्ताय आख्खें आमकां जाय जालोलें आमकां तशें आसूं न जाल्यार हे सगळे पयलीं तेंपाचेर हें कोण टच करूं हें दिलां कितें व्हडलें कातोल तेंचें आमकां तुका लागता हें कितें केलें तें we have to actually protest again and all over again because this is a clear murder of the heritage and the history of Goa. This is what I just wanted to inform you. Technically it is समजून घेवपाक जाय. What you see here is a depression which very much is like the moat or the khandak. आमी कोंकणी नाल्यार मराठी म्हणटा. That has been destroyed completely. And as Elias Baba had said, there have been cannonball found, which half of the cannonballs are not available. थोडे जे आशिल्ले ते तेणी म्हाका दिसता पुलीस प्रशासनान व्हेल्ले आसा. It is in safe place. But other than that, it is completely destroyed. We demand excavation, archaeological excavation of this place. आणि खूपशे हेरिटेज गजालींक मेळपाक शकता. आणि असले इन्फ्रास्ट्रक्चरल डेव्हलपमेंट जे आसा ते आमकां खंय पावोवपाक शकना. टुरिस्ट जर गोंयान येता विच इज अ बॅकबोन ऑफ गोवा इज बिकॉज गोवा इज ब्लेस्ड विथ अ हेरिटेज अँड हिस्ट्री. इट मे बी एनी हिस्ट्री अँड दॅट इज द रिजन द बॅकबोन इज सर्वायविंग. आणि हेच जर आमी समज सोंपोवपाचे प्रयत्न केलो जाल्यार आसा तेय बी सगळें सोंपतलो. सगळ्यांनी सगळ्या व्हडल्यान वयर कोणाकूय कळचें ना कोणाकूय उलोवंक जाय जाल्यार मेळटा आमचे जर गोंय आमकां जाय जाल्यार आमकां नेटान जागे जावचे पडटले. प्रत्येक जाग्याचेर उबे रावचे पडटले. आमी कित्याक उबे रावता? आमी तुमकां कित्याक तेच लोक उबे स्वप्नेश्वरा सारको तो लीड घेता कित्या खातीर घेता? तुमी न्हिदल्या बॉलमॅक्स सर भायर सरता कित्या खातीर सरता? कित्याक आयज प्रत्येक गोंयकार न्हिदलो. Thanks for coming. ही दहशत तुम्ही माजयल्या पळय गोंयांत तेजेर भियोन लोक न्हिदलो प्रत्येक गोंयकाराक दिसता आयज विचार एकामेकाचे आयकले प्रत्येक गोंयकाराक चीड आहा. बांधून सोडटा समस्या बिझनेस सगळे आता धंदो करता आता पावले